नमस्कार. पणजी दूरदर्शन केंद्राच्या कोकणी खबरापत्रांत तुमका सगळ्याक मायमुगाचो विकार पळोवया. 4 वरांच्यो खबरो. राष्ट्रपती द्रौपदी मुर्मू 77व्या प्रजासत्ताक दिसाच्या पूर्वसंध्येक आयज सांजे देशाक संबोधित करतल्यो. राष्ट्रपतींचे हे संबोधन दूरदर्शन आणि आकाशवाणीच्या पुराय जाळ्यावरवीं आयज सांजे 7 वरांसावन वितरीत करतले. दूरदर्शनाच्या सगळ्या चॅनलांचेर पयलीं हिंदीत आनी उपरांत इंग्लिशेंत ताचे संबोधन वितरीत जातले. त्या उपरांत दूरदर्शनाच्या प्रादेशीक चॅनलाचेर राष्ट्रपतींच्या संबोधनाचो प्रादेशीक भाषेतलो अणकार लेगीत वितरायतले. आकाशवाणी आपल्या संबंधित क्षेत्रीय जाळ्यावरवीं राती 9:30 वरांचेर प्रादेशीक भाषेतले प्रसारण करतले. लोकशायेत मतदार खरी शक्त अशें प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हांणी म्हळां. तांणी आयज मन की बात कार्यावळींतल्यान देशवासियांक संबोधित केलें. म्हयन्याळ्या कार्यावळींतलो हो 130वो भाग आशिल्लो. प्रधानमंत्र्यांनी प्रजासत्ताक दिसाची परबी भेटयली. संविधानाची निर्मणी केल्ल्या प्रती कृतज्ञताय उक्तावपाचें आवाहन प्रधानमंत्र्यांनी केलें. 2026 वर्साच्या पहिल्या मन की बात कार्यावळींतल्यान प्रधानमंत्र्यांनी देशवासियांक संबोधित केलें. तांणी प्रजासत्ताक दिसाची परबी भेटयली आणि ह्या दिसाच्या महत्वाविशीं ते उलयले. 26 जनवरी का ये दिन हमें अपने संविधान निर्माताओं को नमन करने का अवसर देता है. आज 25 जनवरी का दिन भी बहुत अहम है. आज नेशनल वोटर्स डे है, मतदाता दिवस है. मतदाता ही लोकतंत्र की आत्मा होता है. साथियों, आमतौर पर जब कोई 18 साल का हो जाता है, मतदाता बन जाता है, तो उसे जीवन का एक सामान्य पड़ाव समझा जाता है. लेकिन दरअसल ये अवसर किसी भी भारतीय के जीवन का बहुत बड़ा माइलस्टोन होता है. इसलिए बहुत जरूरी है कि हम देश में वोटर बनने का, मतदाता बनने का उत्सव मनाएं. मन की बात कार्यावळींतल्यान प्रधानमंत्र्यांनी स्टार्टअप इंडियाच्या प्रवासाविशीं उलोवप केलें. ही ल्हानशी गजाल आसली तरी तरणाटे पिळगेच्या फुडारा खातीर ती खूप महत्वाची अशें प्रधानमंत्र्यांनी म्हळें. प्यारे देशवासियों, इन दिनों मैं सोशल मीडिया पर एक इंटरेस्टिंग ट्रेंड देख रहा हूं. लोग साल 2016 की अपनी यादों को फिर से ताजा कर रहे हैं. उसी भावना के साथ आज मैं भी आपके साथ अपनी एक मेमोरी को शेयर करना चाहता हूं. 10 साल पहले जनवरी 2016 में हमने एक एम्बिशियस जर्नी की शुरुआत की थी. तब हमें इस बात का एहसास था कि भले ही एक छोटा क्यों न हो, लेकिन ये युवा पीढ़ी के लिए, देश के फ्यूचर के लिए काफी अहम है. तब कुछ लोग ये समझ ही नहीं पाए थे कि आखिर है क्या. साथियों, मैं जिस जर्नी की बात कर रहा हूं वह है स्टार्टअप इंडिया की जर्नी. इस अद्भुत जर्नी के हीरो हमारे युवा साथी हैं. 16वो राष्ट्रीय मतदार दीस आज मनयतात. निमतान दिल्लीत वेंचणूक आयोगान राष्ट्रपती द्रौपदी मुर्मू हांच्या फुडारपणाखाला खाशेली कार्यावळ आयोजीत केल्ली. म्हजो भारत म्हजें मत ही ह्या कार्यावळीची संकल्पना आशिल्ली. ह्या वेळार केंद्रीय मंत्री अर्जुनराम मेघवाल, मुखेल वेंचणूक आयुक्त ज्ञानेश कुमार आनी हेर अधिकारी हाजीर आशिल्ले. लोकतंत्र और मताधिकार के प्रसंग में बाबा साहेब डॉक्टर भीमराव अंबेडकर ने एक शिक्षाप्रद विचार का मैं उल्लेख करना चाहती हूँ. बाबा साहेब मानते थे कि मताधिकार का प्रयोग राजनीतिक शिक्षा को सुनिश्चित करने का माध्यम है. मैं आशा करती हूँ कि अपने मताधिकार को प्रयोग करते हुए हमारे मतदाता अपनी राजनीतिक जागरूकता का परिचय देते रहेंगे और निर्वाचन पद्धति के माध्यम से हमारे लोकतंत्र को और अधिक शक्ति प्रदान करते रहेंगे. देवियों और स्वजनों, भारत भूमि लोकतंत्र की जननी है. हमारे आधुनिक लोकतंत्र के संदर्भ में 2 तिथियां बहुत महत्वपूर्ण है. 26 नवंबर 1949 को हमने अपने संविधान को अपनाया है. इसके 2 महीने बाद
26 जनवरी 1950 को हमने अपने संविधान को पूरी तरह से लागू किया। या कार्यावळीत राष्ट्रपतींच्या हस्तुकी नव्या 5 मतदारांक प्रातिनिधिक स्वरूपात मतदार वळखपत्रां भेटली। तशेंच सर्वोत्कृष्ट वेंचणूक पद्दती खाला तंत्रगिन्यानाचो प्रभावी वापर, वेंचणूक व्यवस्थापन आणि मतदार जागृताये खातीर नाविन्यपूर्ण उपक्रम, आदर्श व्यवहार संहिता, शिक्षण आणि क्षमताय विकास ह्या वांगडाच माध्यम प्रतिनिधीकय जायते खाशेले पुरस्कार राष्ट्रपतींच्या हस्तुकी भेटयले। मुखेल वेंचणूक आयुक्त ज्ञानेश कुमार हांणी ह्या वेळार उलोवप केलें। भारत निर्वाचन आयोग और देश का हर इलेक्शन स्टाफ भारत के सभी मतदाताओं के प्रति सम्मान, कृतज्ञता और प्रतिबद्धता व्यक्त कर रहा है। भारत न केवल लोकतंत्र की जननी रही है, बल्कि विश्व का सबसे बड़ा और पारदर्शी लोकतंत्र भी है। चाहे वह 1200 BCE के अथर्ववेद में उल्लेखित सभा और समितियां हो, चाहे वह 600 BCE में स्थापित वैशाली गणतंत्र की गौरव गाथा हो, या दक्षिण भारत में चोला काल की 917 CE की कुदावोलई चुनाव प्रणाली हो। घुवळी वखदांचो गैरवापर आणि घुवळी वखदां समाजाक लागिल्ली कीड ह्या विशयावेल्या 30 दिसांच्या खाशेल्या जागृताय मोहिमेच्या पहिल्या पावंड्याचो समारोप सुवाळो आयज जालो। कला अकादमीत जाल्ल्या ह्या सुवाळ्याक भारताचे सरन्यायाधीश न्यायमूर्ती सूर्यकांत मुखेल सोयरे म्हूण हाजीर आशिल्ले। गोयचे मुखेलमंत्री डॉ. प्रमोद सावंत, सर्वोच्च न्यायालयाचे न्यायाधीश न्यायमूर्ती JK महेश्वरी, न्यायमूर्ती प्रसन्न B. वराले, न्यायमूर्ती मनमोहन, न्यायमूर्ती अतुल चांदूरकर, मुंबई उच्च न्यायालयाचे मुखेल न्यायाधीश चंद्रशेखर, मुंबई उच्च न्यायालयाच्या गोंय खंडपीठाचे वरिष्ठ न्यायाधीश न्यायमूर्ती सुमन श्याम, मुंबई उच्च न्यायालयाच्या गोंय खंडपीठाचे न्यायाधीश आणि उच्च न्यायालय विधी सेवा समितीचे अध्यक्ष न्यायमूर्ती वाल्मिकी मेनेसिस आणि हेर मानेस्त ह्या वेळार हाजीर आशिल्ले। Recognize that law without compassion becomes tyranny, and compassion without law becomes chaos. This campaign has steered this middle path with remarkable consistency. It has spoken to students without speaking down to them. It has engaged families with respect for their struggles. ह्या वेळार फाटल्या म्हयनोभर घुवळी वखदांच्या दुरुपयोगा आड जागृताय करपा खातीर आयोजीत केल्ल्या कार्यावळींची म्हायती दिवपी व्हिडिओ प्रसारीत केलो। तशेंच सरन्यायाधीशांच्या हस्तुकी इनामां लेगीत वितरीत केली। मुखेलमंत्री डॉ. प्रमोद सावंत हांचे ह्या वेळार उलोवप जालें। I'm honored to be present today for the concluding ceremony of the 30-day special awareness campaign on drug abuse, a drug menace to society. For the last 30 days, the campaign मोर्जे तेमवाडा ते बागवाडा मेरेनच्या रस्त्याच्या डांबरीकरणाक आयच्यान शुभारंभ जालो। ह्या कामाचेर सुमार 2 कोटी रुपया खर्च येतलो। आमदार जीत आरोलकर हांच्या हस्तुकी ह्या कामाक सुरवात जाली। ह्या वेळार सरपंच विलास मोर्जे आनी पंच वांगडी उपस्थित आशिल्ले। आणि आता वचूया खेळा मळार। भारत आणि न्यूझीलंडा मजगती तिसरो T20 क्रिकेट खेळ आयज सांजे जातलो। गुवाहाटींतल्या बरस्पारांत ACA स्टेडियमाचेर ही मॅच जातली। सांजे 7 वरांचेर ही मॅच सुरू जातली। 5 मॅचींच्या खेळामाळेंत भारत 2-0 अशा फरकान आघाडीचेर आसा। आणि आता निमाणे कडेन पणजी दूरदर्शन केंद्राच्यो खबरो आता तुम्ही सामाजीक संकेतथळाचेर पळोवंक शकता। त्या खातीर आमचे एक्स हँडल @DD न्यूज पणजी, फेसबुक पेज DD न्यूज पणजी आणि यूट्यूब चॅनल DD न्यूज गोवाक तुम्ही भेट दिवपाक शकता। तशेंच DD गोवा चॅनल आता टाटा प्ले चॅनल क्रमांक 1995, DD फ्री डिश चॅनल क्रमांक 125 आणि डिश TV चॅनल क्रमांक 1228 चेर तुम्ही पळोवपाक शकतात। प्रसार भारतीच्यो तरेकवार कार्यावळी पळोवपा खातीर प्रसार भारतीन नवें OTT ॲप सुरू केला, जाचें नांव जावन आसा वेव्स। ह्या ॲपा वरवीं दूरदर्शनावेल्या फामाद कार्यावळींचो आनंद रसीक घेवंक शकतात। हाचे खातीर पळोवप्यांनी मुजरत वेव्स हें ॲप आपल्या मोबायलाचेर डावनलोड करचें आनी दूरदर्शनाच्या नव्या पोरन्या कार्यावळींचो आनंद घेवचो। इतल्यान हें खबरापत्र हांगा सोंपता। परतून मेळुया सांजेच्या 6:30 वरांच्या खबरापत्रांत। तो मेरेन नमस्कार।